हॅलो फ्रेंड्स, हांव दीपा देसाय लेट्स टॉक विथ दीपा देसाय ह्या चॅनलांतल्यान तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। आयज आमी गवळादेवी वचपा खातीर भायर सरले कडेन आसात आनी आमी सगळीं आमची गांवची बायलां एकठांय जावन हांगासर आमी गवळादेवीच्या जात्रेक वचपाक भायर सरल्यात। आनीक चला तर आमी पळोवया आमचो प्रवास गवळादेवीच्या जात्रेचो। फाटल्यान ती दिपली संगीत दिसता न्हू। आतां आयज आमी गवळादेवी देवळांक येयलेली आसा आनीक फर्स्ट टायम येयला हांव आनी हे आमची नमिता ते वर्सान वर्स येता चडशे तेजे बरोबर येयले आमी आनी पळय आमी सगळीं जालें कितें गो तू आमची गे तुका नाका गो आमचे नमितबाय आणि आयज आमी गवळादेवी येयल्ले कडेन आसा
आणि नमित बाय तू कितले वर्ष जाले हांगा गवळादेवी येता? आमगे 4थी वर्स 4 वर्स जाली आमी हांगा येता. पयलीं फर्स्ट आमकां खबर नासली की हांगा इतली पयस कर्नाटक रानां अशी हांगा देवूळ आसा. आमगे माय बी येताली पयलीं, पूण आतां 4थी वर्स म्हाका येवपा लागल्यार येवन दिसता, बरें दिसता. आणि तुम्ही सगळी बायलां एक जावन हय येता? सगळीं बायलां आमी एक जाता आनी गाडी करता आनी येता. आपले आपले पयशे अशे हय काडटा? पयशे काडटा आनी येता सगळीं. ओके. हांगा पावतकीर बरें दिसता. आनी हांगा आतां तुमी कितल्यांक सुमार पावली सकाळची? आमी सकाळीं 10क पावली. आमी 6:30 घरांतल्यान भायर सरलेली, कित्याक जितले बेगीन येता तितले हांगा भेट बरी मेळटा. आनी कित्याक रस्ते हे मातये न्हू म्हणटना सगळें धुल्ल जाता, म्हणून बेगीन तरी येत बरें जाता, तिथे धुल्ल लागना आनी चड ट्राफीक चड आसना, बरी पावता वेवस्थीत. आज आमी तशी मातशी थंय ब्लॉकां उरली थोडो टायम, पूण बरी पावली, बरी भेट जाली. आनी दीस सकाळची येयली जाल्यार सगळे दर्शन बीन बरें जाता, दर्शन बरें जाता, सगळें बरें जाता. ओके. आयज तू हांगा गवळादेवी येयले कडेन आसा. कितली वर्सां जाले तूं हांगसर येता आनी कशें दिसलें तुका? तुमी येवन म्हाका बरें दिसलें, खुबशें बरें दिसलें. तूं भाची गेली आनी हिवूय आमगेली म्हागे जाव आसा, ही आमगे दुसरी. तूं भाचू ना, भाचूच जाता देवी दिसून. आनी दुसरी म्हणल्यार ही जाव आसा, ही म्हागे हिवूय जाल्यार ही सून लागता. हय सगळी सोयरी सगळी सोयरी सोयरी ती आमी सगळीं मेळोन येवन आमी बरी देवी फुड्या देवीची भेट घेतली. बरी आमी बरें जालें आमचें सगळें. कितलें बरें सुंदर दिसलें न्हू. सकाळीं येयली, सकाळीं येयली, थंड वातावरणाचेर वातावरण, दर्शन बरें जालें. थंय मातशी बसली, चल झाडां पोंदा बसया म्हणलें. हय पूण म्हाका इच्छा कितें आसलेली, ताळ्याच्या माटवापान बसपाची इच्छा आसली. हांवें पळोवंक ना ताळे वयर, वर्स ताळ्यां घाली बसली ना. आयकय ताळे पळयले ना. पळय जाल्यार बसोन नंतर थंड दिसतरी म्हाका वयर पळयलें, पळय जाल्यार ताळ्या माटवो. अरे म्हाका देवीची म्हाका विचार आले, तशेंच जालें, देवीन केलें अशें दिसलें म्हाका. हांव वर्सां अमरा बरोबर येतालें पयलीं दिसा, चेड्या बरोबर व्हडल्या. चड म्हाका हाडटालो, सकाळची देवी भेट घेताली, वटी बी आमी कितें दिवपाची दिताले आनी वयताली. पूण म्हाका खूब इच्छा जाली देवीक हांव जात्रेकूच वयतलें. आनी बरेंच गेलें हांव माटवां रावन, ताळ्याची माटवां रावन जेवण जेवतलें अशें म्हणून म्हाका खूब इच्छा जाली. खूब बरें गेलें आनी तुमी मनशां म्हाका बरी मेळ्ळी अशें म्हणून हांव खूब खूश जाली. आज आमी सकाळीं गवळादेवी हांगा आयिल्ली, दर्शन बरें जालें, सामकें बरें दिसलें आमकां. आतां आमी घरा वचपा तयारी करता. फ्रेंड्स, हॅलो फ्रेंड्स, आयज आमी गवळादेवी येयले कडेन आसा आनी आमी सकाळची भायर सरलेली 6:30 आनी आमची ट्रीप खूब अशी बरी जाली आनी सकाळ फुडें आमकां दर्शन बरें मेळ्ळें आनी महाप्रसाद आमी घेतलो आनी आतां आमी सगळे फेरी बीन भोंवन आतां घरा वचपाक भायर सरले कडेन आसा. आनीक खूब बरें दिसलें हांगा येवन गवळादेवी आनी आमची गांवची बायलां बरोबर हांव आयज फर्स्ट टायम हांगा येयलां. आनीक चडशीं आमची सावड्डेची कुडचड्या वयली लोक खुबशीं हांगासर येयले कडेन आसा. आनीक आतां 4:30 वरां जाले कडेन आसा तरी लोक येयत आसा आनीक भरपूर हांगा गर्दी आसा. तरी बरें अशें मोकळेपणान भोंवपाक मेळटा आनी खूब मना बरें दिसलें आमकां हांगसर येवन. आनी आमचे हांगसर सगळीं पळय गांवची आमची बायलां तेंचे बरोबर हांव येयल्लें फर्स्ट टायम. हें नमिता
दिसता हो हे नमिता आणि हे गीताबाई दिसता आनीक उज्वल उज्वल हे गेला दिसता हय आनी पळय ही दिसता मगो तुमी दिसले मग आनीक आमची येवपाची आसा थोडी फेरी भोंवपा खातीर गेल्या आनीक आतां आमी घरा वचपाक भायर सरता आनी बाय सगळ्यांक बरें करून